please make a note of this. Even Bappa said his full support is there. He will fight for this place. Yeah. He personally told me. We had given you तुझी letter आएगी हमका in the month of in 1990. तुका आम्ही त्या नोकरीला मी हे दिली आम्ही. तांच्यानी प्रॉपर्टी घेतला, प्रॉपर्टी हाऊस हे घेतला 2023 लायसन्स. 2023 लायसन्स मेळ्ळो ताका. सो आमची प्रपोजल इज मच बिफोर देअर प्रपोजल. ते म्हणतात हाचे कोर्टाचेर देयर इज नो हाऊसेस विदिन 200 स्क्वेअर फीट, 200 मीटर्स. 200 मीटर्स वरा हात कांयच ना. आता म्हणटा तो वरा हात 7-8 हाऊसेस, देयर नॉट अ सिंगल हाऊस. दिस शुड बी नोटेड अँड टोल्ड, इन्फॉर्म द कोर्ट अबाउट. The villagers, म्हणजे villages म्हणजेच पडले because the MRF shed belongs to Nasnala where all villages are concerned. So that petition म्हाका दिसता our side is very tough and म्हाका दिसता की ती त्यांचे dismiss जातली. And तुमकां day by day or monthly तुमकां कितें status जाय or next ग्राम सभेक सारको status दिता. माझो प्रॉब्लेम बँक ऑफ इंडियाक दिलो म्हणून माझो प्रॉब्लेम ना. हांवें फक्त तुमकां कितें सजेस्ट केलें की जर बँक ऑफ इंडिया जर 50,000 रुपया दिता, जर आनी खंयची बँक आनी खुबश्यो बँके सोदतात नाकाचो प्रश्न ना तो अप्रोच आम्ही ऑलरेडी बँक ऑफ इनकम्प्लीट उरला. बिकॉज ऑफ दॅट ते शॉपां जी आसा आमची ती सगळी वाटकी पारेक फुगोवन आमकां सगळे ऑलरेडी सगळे फुगोर मारला पारेक ती आनी तुम्ही आमकां व्हडल्यातले व्हडले तुम्ही आमकां फेवर केलो. पूण जेन्ना ते आमची बाउंड्री आनी तुका कितें आल्डोनची बाउंड्री आहा देखून तेंचो पळय ते प्रोजेक्ट पळय येयला तो तुका ते मागीर येयला. पूण आल्डोनच्या पंचायतीन तांकां तुका ते सांगपाक येता जाल्लें कितें ऑलरेडी तांची बी आतां गार्बेज सायड तांच्यांनी ही तुका ते लागीं आहा. तांच्यांनी तुका ते लायसन्स ते दिवपाचें न्ही. करेक्ट, आय एग्री टू युअर पॉइंट. पूण आल्डोना पंचायत आमकां आयिल्ली आमकां तिजोरूच स्वाद दी म्हणून. यू आर अवेअर ऑफ इट, पंचायत इज अवेअर ऑफ इट. मागीर तेक मनीस पंचायत पंचायतीन आयला आमी बसले तेन्ना they are ready to pay us something more. And you know me, I will never say anything. जाणूय आमी ताका धाडान घाले. ताणें आपणा नांव सांगून ताणें आमकां सांगून घालें की आमी तुमकां कितें दिता शिफ्ट कर म्हणून. आनी आमी तुका लेटर केल्या डेटेड 5th June that we don't have any other place and we will not give you any other place. Please make आमी तुका आमचे मेंबर आणि आमचो सरपंचान सगळी डिटेलीन सांगला. सो हांव आनी बाकीच्याचेर उलयना. हांव मेन मुद्दो उलयता की आयज इतर सब्जेक्ट जे इन अदर मॅटरान जे ग्राम सभेक बाब अमित नायक हो एक गांवचो भुरगो ह्या भुरग्यान एक प्रपोजल मांडलो. तेंच्यांनी प्रपोजल एक्चुली बरोवन ना दिवं पूण प्रपोजल इतर सब्जेक्टान मांडलेलो आसा पळय तो आयज आमी चडसो एक तेजो एक गृहीत घेतला. आनी तो प्रपोजल तेजो आसलो की आमी म्हणटा तो जिल्ला सिरसय पडटा. सिरसय मतदारसंघ जे जिल्ला आहा पळय ते आमकां थंय आसा मोयरा आनी नासनोला. सो आयज तेणी जो प्रपोजल मांडलो जितले ग्रामस्थ जे ग्रामसभेक मेंबर उपस्थित जाल्ले ते तेंच्यांनी एका मतान हो ठराव पास केल्लो आसा. आमचे मेंबर सरपंचानूय हो ठराव पास केल्लो आसा. त्या खातीर तेजो प्रपोजल आसा की आमकां जिल्ला हांगासले काडचे सिरसयचे. आनी जशें आमचे MLA इलेक्शनाक आमकां हळदोणा मतदारसंघान 10 पार्ट आहा पळय तितून आमकां जिल्ला आमचो फक्त हळदोण्यान हाडचो आनी पंचायती आमकां थंय जोडचे. आतां हांव मागता की मोयराय पंचायतीन असो एक प्रपोजल धाडचो. आनी आयज जो आमी प्रपोजल घेतला आमी तो प्रिपेर करतले, सरकाराक एक रिकमेंडेशन करतले. तशेंच तेजे डिमांड आसले की चीफ प्रिंसिपल इलेक्शन ह्या प्रिंसिपलाक तेणी धाडचो, चीफ इलेक्शन कमिशनराक हें धाडचें जे आमी धाडटले. आनी सरकारा कडेन आमी मागणी घालता चड करून आमच्या आमदारा कडेन की हो प्रोसेस पंचायत मिनिस्टरानूय आमकां डिलिमिटेशन करपा खातीर हो प्रोसेस फुडें काडचो. आनी आमकां एक खंयचेय परिस्थितीन एक पांय ती वटेन हळदोण्यान इलेक्शनाक पंचायतीच्या आनी एसेंब्लीच्या इलेक्शनाक आनी एक सिरसय जिल्लाक तशें दवरचें न्हू. एक पांय हेवटेन एक पांय ते वटेन. त्या खातीर म्हाका दिसता की आमचे सगळे मेंबरूय हेजेर खूश आसा, रेडी आसा. आनी आमकां सरकारान हें ताबडतोब इलेक्शन कमिशनराक धाडून आमकां थंयसरलें काडून येता ते जिल्ला इलेक्शन जवळ जवळ म्हाका दिसता 1 वरासूय उरोंक ना आमकां काडून तेंच्यांनी हेवटेन घालचें. आमी तेजेर डिमांड करतले, आमी तेंचे सरकाराचेर दारारूय मारतले हे गोश्टी. आमी कितें आसा आमचें इलेक्शन एसेंब्ली इलेक्शन आमी हळदोण्या 10 पार्ट आहा पळय तो आमी हळदोण्या मतदारसंघान पडटा. आतां
असेंब्ली इलेक्शनाच्या टायमार आमकां वोटींग हेवटेन आनी जिल्लाक आमकां तेवटेन म्हणजे एक पांय तेवटेन एक पांय हेवटेन नाका आनी आमकां खूब आमच्यो थोड्यो ग्रेव्हन्सीज आसा त्यो हांव तुका डिटेलीन सांगूंक शकना पूण तो प्रपोजल मांडला बाबा अमित नाईक गांवचो भुरगो ते गांवचे लोक येयल्ले हो प्रपोजल मांडपाक आनी तो प्रपोजल आमी एका मतान ठराव घेतला जो आमी सरकाराक धाडटले. आयज आमची इथे ग्रामसभा आहली आणि तुका ते बरी भशेन जाली तुका वेल आनी डिसिप्लीन आनी हे तुका लोकांचे तुका त्यो मागणी हाडल्यो चडशी मागणी आहली की तांच्यांनी लँग्वेज इश्यू घाल्लो तो आमी तुका हो केलो हे पास केलो तुका एकट्याची ओपोजीट तेन्ना हाडले आमकांय तुका जाय आनी हांव समजता आनी उरलेले लोकांनी तुका ते डेव्हलपमेंटाचेर ते घाले की डेव्हलपमेंट तुका हे करचे लोकांनी कितें हाचे MRFIचे तुका शेडीचे तुका विचारले पूण आमी ताका सगळें ते सांगलें हे कितें आनी लोकूय तुका हॅपी जालो आनी आमची मिटींग बरी भशेन ग्रामसभा जाली. थँक्यू. सो वॉट मेन इश्यूज टॉपिक कितें आशिल्ले? मेन तांची ती ह्या लोकांची हाल कित्याक आयज पंचायतीन म्हाका दिसता खूब तेंपान चडसो लोक जालो कोंकणी ते भाशेचो हाल पूण तो आयज खूब लोक आयले जे कोण लोक येते ये नाहल्ले ते आयज जाले आनी आमी तांकां सांगलां तुमचे सजेशन पळय कितें आहा ते तुमी सदांच हें बरोवन दिवचें आनी तो पळय तांची हे कोंकणी तांचो पळय इश्यू आहलो तो आमी सगळे मेंबरांनी पास केलो कोणेनूच ओपोज तुका ते करूंक नितर्डेकर VDC कन्व्हेनर तसोच गार्बेजीचो जो मॅनेजमेंट आसा तो हांव पळयतां खुबशे वर्सां जाली आमचो एवरी टायम जो हांव फक्त नाशनाल्या पंचायतीचेर उलयना तर बाकीच्या पंचायतीत सुद्दां गार्बेज हो मेन इश्यू आसता तसोच कॉमन जाल्लो आनी होच इश्यू आमच्या नाशनाल्या पंचायतीचो चालू आसा. गार्बेज आमी एवरी टायमार काडटा प्रत्येक ओकेजनाक आमचो गार्बेज काडप जाता पूण तरी पूण गार्बेज हो कमी जावचें नांव घेयना. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणजे हे गार्बेजी वाडपाचें मुख्य कारण म्हणजे जे मायग्रंट्स जे आमच्या गांवांत रावतात तेंचो एक तर प्रॉपर डेटा ना गार्बेज कलेक्शन गाडी वयता पूण तो कलेक्शन जायना कित्याक तेजे कडेन डेटा नासल्या कारणान तो मेन रोडा वयरसून कलेक्शन जाता आनी जी घरां भितर रावता तेंचो कलेक्शन जायना कारणान तो गार्बेज सांजच्या टायमार रस्त्यार येता खंय तरी आनी आमचो जे स्ट्रीट डॉग्स आसता ते तो गार्बेजीचो सगळो वाटेर हाडून गार्बेजीची घाण करता आनी हो गार्बेज सोंपोवंक जाय म्हणून आमच्या नाशनाच्या पंचायतीन एक MRF शेडीचें काम चालू आसा आनी हे MRF शेडीचें काम चालू आसतना खंय तरी आमकां एक नियर बाय एक न्यू कन्स्ट्रक्शन येता जे भायले आसा दिल्लीकार हांवें लास्ट टायम सुद्दां एक स्टेटमेंट दिल्लो की हे भायले दिल्लीकार आसा हे दिल्लीकारांनी येवन आमच्या गार्बेज प्लांट जो 2016-17 जेचेर आमचे गार्बेजीचें काम चालू आसा आनी आतां खंय तरी ऑलरेडी 50% अबाव 50% जालेलें आसा आनी ते खंय तरी आमच्या गार्बेज पॉयंटाचे कुशीक न्यू कन्स्ट्रक्शन घेवन आयज खंय तरी हायकोर्टाक गेले आनी आमच्या स्वता गांवांत आमकां नासणेकारांक आमकां ओपोज हाडटा ते गार्बेज प्लांट नाका म्हणून थंयसर. म्हाका हेचेर चड उलोवपाचें ना पूण हांव इतलेंच मागतां की जर हो गार्बेज प्लांट जो भारत सरकारान जावं गोंय सरकारान आमकां एक सांगला की गार्बेज प्लांट हो प्रत्येक पंचायतीचो आसपाक जाय तसो आमी खंय तरी इनिशिएटीव घेवन आमी कोमनीदादा कडेन इनिशिएटीव घेवन आमचो सरपंच बाब आनी आमचे पंचायत बॉडीन एक खूब व्हडलो म्हत्वाचो जो आल्दोना असल्या पंचायती कडेन सुद्दां एका टायमार MRF शेड 11 वॉर्ड आसून सुद्दां MRF शेड तयार जायनासली त्या तसल्या पंचायतीन सोडून आमच्या नासण्या पंचायतीन आयज 7 वॉर्ड आसून MRF शेड तयार करता आनी खंय तरी भायलो लोक येवन हेका ओपोज हाडटा. म्हाजी इतलेच मागणें आसा की आमी नासणेकार एकजूट आसा आनी हो गार्बेज पॉयंट जाल्याशिवाय आमी उगी रावचे ना भलेय कितलेय आमकां ऑब्जेक्शनां येवं कित्याक भायलो लोक जर आमकां ऑब्जेक्शनां हाडटा आनी अशें दिसता येता की खंय तरी आमचोच सरकार खंय आमच्या सरकारांतले कांयशे जे वेल विशेस आसा भायल्यांचे ते तांकां खंय तरी सपोर्ट करता आनी आमच्या अगेन्स्ट वावुरता कित्याक हे थोडेशा पयशां खातीर हे लोक करता. सो हांव मागता इतलें की प्रत्येक गोश्ट पयशांनी विकली जायना मनीसपण दवरा गांवकारपण दवरात आनी खंयसर तरी आमकां सपोर्ट करा. अमित नाईक हांवें आयज ग्रामसभा जी आसली त्या ग्रामसभेक आमी एक प्रश्न मांडलेलो आसा की ZP जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा जी आमी नाशनला जी विलेज आसा ती नाशनला विलेज आसा पळय ती सिरसाय हितून पडटा ZPच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. सर सिरसाय येता थिवीम येता मोयरा येता आनी नाशनला येता ज्या जाग्यार नाशनलचें पॉप्युलेशन अरावंड 2300च्या आसपास आसा ते हांवें अशी मागणी केल्लेली आसा की जे आमकां सिरसायन आमी घातल्या फॉर ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी ती आमकां परत काडून आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन घालची ज्या जाग्यार आमच्या हांगासर जी उदरगत आहा कितें थोड्योश्यो गोश्टी खुबश्यो गोश्टी पेंडींग उरता की आमी तेंचे कडेन अप्रोच जाता तांकां ती कित्याक ती थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता आनी तेंचो फोकस चडसो थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन उरता
सो तो नास्तोलाचे जे कितें डेव्हलपमेंट जावंक जाय थ्रू झेडपी ते मातशें खंय तरी लॅकिंग आहा. ह्या गोश्टीक लागून म्हाका दिसता की जी नाशनला पंचायत आहा ती काडून परत आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन घालची आणि नाशनलची उदरगत जाता तशी तेजेर काम करची. आणि एक तुजो आसलो गार्बेजीचो विशय तेजेर कितें डिस्कशन? गार्बेजीचेर आमी आतां पंचायती मेंबरांक खूब फावटी सांगलेलें आसा की गार्बेज ज्या ज्या जाग्याचेर पडटा म्हणजे आतां ह्याच ग्रामसभेक एक प्रश्न येयल्लो की खुबशे लोक एकाच जाग्याचेर हाडून उडयतात जशें की सबस्टेशन आहा तेच्या सायडीक जशें जी सिमेंट्री आहा हिंदी सिमेंट्री तेच्या सायडीक. सर आमी आतां पंचायतीक मांडलेलें आसा की जे कॅमेराज आसा जे सोलराचेर चलता पळय ते खंय तरी आमकां सरपंच बापान सांगलेलें की 22,000 रुपया पडटा. तर हांवें असो प्रपोजल केला की सगळे जाण ताका अप्रूव करता की जर तुमी 1 लाखाचे 4 कॅमेरा हाडून ते इन्स्टॉल करता जाल्यार ती आमची मान्यता आसा. आमकां तितून कांयच फरक पडना. जर खंयसर ऑडिटाक पासून तो प्रश्न येता जाल्यार आमी त्या गोश्टीक तुमकां सपोर्ट करता कित्याक ती खूब इम्पॉर्टंट गोश्ट आसा की आयज हांगासर कोण उडयता गार्बेज उडयता जो वायलन्स करता ताका धरपाक लागून जर कॅमेरा घालपाक जाय जाल्यार ते घालचे म्हणून. आयज आमची ग्रामसभा जाल्ली आसा गांवची नाशनल पंचायतीची. तशेंच हांव एक एक्स लास्ट झेडपी कॉन्टेस्ट केलो जेन्ना सिरसय मतदारसंघाचो जो आसा. सो आयज खरेंच की एक अमितान एक प्रपोजल घातलो की सिरसय कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती खंय तरी नाचनोला मोयर आनी आल्दोनाक कनेक्टेड जावची आनी म्हाजोय प्रपोजल आसा ताका आनी फॉर आसा की अशें जावचें तशेंच आयज ग्रामसभेक अशे खुबशे कोंकणीचो विशय येयलो की आमी जशें फ्रेडी बाबान सांगलां की एक मतान सपोर्ट केला. मात असो आजून आमी कोण म्हणिना की ताका फूल सपोर्ट केला असो. तशें थोड्या लोकांक खबर आसलें तेंच्यांनी एक प्रपोजल घातलो आनी अशें न्हू की बाबा की तेंच्यांनी प्रपोजल घातलो आनी तो ताका आमी सहमत दिला अशें खंय ना. आमी जस्ट तो रिकमेंड केला की आमदाराक वचून तेणें एसेंब्लीन प्रश्न मांडचो. मात खंय तरी फाल्यां सगळ्या ही जर लँग्वेज जी आहा पळय ती कोंकणी तांकांच जाय आनी आमकां ना असोय विशय ना. मात खंय तरी जे सारकें कितें आहा तें जावचें. मात अशें सहमत अशें आमी एका मतान सहमत ना अशें खंय ना. तशेंच जो डिसिल्डिंगाचो आयज विशय घेतलेलो आसा की हांव कमीत कमी हे पसून एज अ वॉर्ड कन्सर्न वॉर्ड मेंबरान ते एज अ बॉर्डरीक नाचण्या आनी आल्दोना आसलेले कारणान थंयसरूय एक नाचण्या प्रपोजलांसून गेला म्हणटून आल्दोना ते रिजेक्शन करता. सो हांव खंय तरी आल्दोनच्या लोकांक तशेंच जे स्पेशली गणपती विसर्जन करता स्पेशली नाचण्योकारांक थोडो पार्ट ऑफ पानारी सो हांकां सपोर्ट करता की हो प्रपोजल नाचण्या थ्रू येवचो कित्याक सगळे फंक्शनींग जे करता पळय ते शेतकार सुद्दां नाचण्योकार आसा आनी तशेंच सगळे गणपती विसर्जन सगळे नाचण्योकार आसा. सो एक सगळ्यांनी सगळ्यांक सपोर्ट मागता हांव जो गणपती विसर्जन सगळ्या लोकांनी की एक मत हांव प्रपोजल नाचण्यान वयचो आनी तशें कंटिन्युअली हांव तरी हे 4.5 वर्सां तरी हो सेम प्रपोजल घेतला डिसिल्टिंग करपाचो म्हणून. मात खंय तरी तो सपोर्ट म्हाका गांवांनी कितें आमदार मागीर कोणाचो भंय घेता आनी कित्याक तरी खंय वयता आनी ते काम करूंक पावना. सो हांव मागता आमदाराची वेरी इनिशिएटीव घेवची की वेरी शॉर्ट टायम एका म्हयन्याक आमकां गणपती चवथ येतली तेजे पयलीं आमकां डिसिल्टिंग जावचें अशेंच मागता.